वार्षिक पद्धती प्रमाणे आमची प्रथा आसा की दामोदर भजनी सप्ताह सुरू जावचे पयलीं आमी दामबाबा हांगा येवन नाल्ल दवरून सांगणें करता की सगळें वेवस्थीत जावचें म्हणून. आनी पारंपारीक आमची जे वर्साचे आहा ते प्रमाणे सगळे आयले आनी बरोबर सगळे आमचे मेंबरूय आयले आज बऱ्या व्हडले संख्येन. आनी मेन म्हणजे आमचो वास्कोचो आमदारूय आयला आमचे बरोबर. आज वर्स पद्दती प्रमाणे सगळी भजनी सप्ताची कमिटी आज हांगा नाल्ल दवरपा आयल्या आनी सदांच आमी ह्या वर्सा हांगा येवन नाल्ल दवरून म्हणजे खऱ्या अर्थान भजनी सप्ताची सुरवात करता. यंदा सगळे मुरगांवांतले लोक आमी येवन हांगा दामबाबाच्या चरणी येवन म्हणजे जामावले आमी नाल्ल अर्पण केला. आनी येता त्या 18 आनी 19 जेन्ना सप्ता जातलो आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा सप्ता केन्ना येता आनी केन्ना आमी देवाचें दर्शन थंय घेता. हाजी उत्सुकता ही सगळी आमकां वर्सभर लागून उरता. तातूंत भितर फेरी येता, खाजेकार येता, बाकीचे सगळे येता आनी एक बरें वातावरण फुडले 7 दीस म्हणजे 18 तारीख ते 7 दीस आमी वास्को भितर पळयता. आनी आयचो हो नाल्ल दवरपाचें कारण म्हणजे आमी राखण ही सप्ताह बरो जावचो म्हणून निर्विघ्नपणे पार पडचो म्हणून आनी फुडले वर्सभर आमच्या सगळ्या मुरगांवकारांक बरें आयुश्य आनी आरोग्य लाभचें हाच्या खातीर वर्सान वर्स मुरगांवची ही कमिटी हांगा येवन नाल्ल दवरतात. तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे ह्या वर्सा म्हाज्यानी खरोच बरो कार्यक्रम करपाचो आसा, बरे गायक हाडपाचे आसा. कार्यक्रम जसो सुटसुटीत जाता पळय सुंदर असो करपाचो आसा आनी तो हांव करतलो ह्या वर्सा. तशेंच अख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव विनंती करता 18 आनी 19 तारखेक सगळ्यांनी देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी सगळ्यांनी येवन बरे शिस्तीन सगळ्यांक जाय तशें हांव तांकां दर्शन दितलो आनी हांव तुमकां आमचें अशें आहा की आमी कसलें कार्य सुरवात करता जाल्यार आमी पयलीं कोणी नोकरी मेळो ताका नोकरी मेळच्या पयलीं मेळ्ळ्या नंतर इलेक्शनाक बसच्या नंतर जावं लग्न कसलें शुभ कार्य आसूं गाडी घोडो घेवं कितेंय घेवं जाल्यार आमी आमच्या दामोदराचेर इतको विश्वास आमकां आमी श्रीफळ अर्पण करता थंय पयलीं देवाक आमी श्रीफळ दवरता आनी तेच्या नंतर आमी शुभ कार्याक सुरवात करता. सगळ्यांक विनंती करता की आमचे गोंयचे लोकांक आमी हिंदू समाज अन्नप्रसाद करता नानाबाब अध्यक्ष आमचे त्याच्या अध्यक्षते खाली जाल्यार सगळ्या सोयऱ्या दायऱ्यांक सांगता की 12 साडेबारांक आमची आरती जाता नंतर 1-1:30 उपरांत महाप्रसाद अन्नप्रसाद आसतलो त्याचो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांक देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी तुमच्या सगळ्यांनी देव दामोदराची तुमचेर कृपा दृश्टी आसतली आनी तुमच्या सगळ्यांच्यो मनोकामना पूर्ण जावच्यो. पावस, मातयेचो वास, भक्ती आणि गोंयची जिवंत परंपरा म्हणजेच चिखलकालो. 24 ते 26 जुलै 2026 माशेलातल्या श्री देवकी कृष्ण देवळाच्या वाठारात गोंय पर्यटन खाते गोंय सरकार आयोजित करता संस्कृती, संगीत आणि भक्तीचो उत्सव. 24 जुलै 4 जातले कुकिंग कॉम्पिटिशन. ताज्या उपरांत 5 अणभवपाक मेळटले तन्वी वालावलकर आणि द हार्ट ऑफ जोगन बँड हांचो मनाक धादोशी करपी अनुभूती हो खास संगीतमय प्रवास. मागीर 6:30 वरांचेर राष्ट्रीय पुरस्कार विजेते गायक श्री महेश काळे हांची अभंगवारी. 25 जुलै श्री देवकी कृष्ण देवळात जातलो भक्तिरसान भरिल्लो अखंड भजन सप्ताह आणि 26 जुलै सकाळी 11 वरांचेर देवळाच्या वाठारात रंगतलो तो चिखलकालो. तर तारीख लक्षात दवर 24 ते 26 जुलै 2026 श्री देवकी कृष्ण देऊळ माशेल चिखलकालो 2026. परंपरेचो उत्सव, संस्कृतीचो अभिमान. The voice for Coin.